नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. पळा पळा कोण पुढे पळयतो अशें म्हणून एक मराठीन वाक्य आसा. हाचो अर्थ कितें की जेन्ना पळपाची स्पर्धा लागता तेन्ना कोण फुडें हातूंत भितर एक कॉम्पिटिशन सुरू जाता. सध्या गोंया भितर भारतीय जनता पक्षान अशाच पद्दतीची स्पर्धा लागल्या काय कितें असो दुबाव येवपा सारकी परिस्थिती निर्माण जाल्या. ज्या घाई गडबडीन आणि ज्या स्पिडीन सध्या भाजपान निर्णय घेवपाक लागल्या आणि कार्यावळींची आंखणी करपाक लागल्या ते जर पळत जाल्यार खंयच्याय घडयेक वेंचणूक जाहीर जावपाक शकता काय कितें असो प्रस्न आता पडपाक लागला. पुणून पयरूच मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केला की फेब्रुवारी 2027 वेंचणुको जातल्यो म्हणून. डिसेंबरान त्यो वेंचणुको घेवपाक TTAG आणि हेर जे टुरिजम रिलेटेड एसोसिएशन्स आसात तांणी विरोध केल्लो आसा. आता एक तर फेब्रुवारीन घेवच्यो पडल्यो नाजाल्यार डिसेंबराच्या पयलीं घेवच्यो पडल्यो आणि म्हणूनच ही लगबग सुरू आसा काय कितें असो आता दुबाव येवपाक लागला. फुडले 7-8 म्हयनेच आता वेंचणुके खातीर उरल्यात म्हणटकूच निवडणुकीची तयारी जावप आणि तयारी करप हें स्वाभाविकूच आसा. सरकारच्या पक्षा भितर म्हटल्यार भाजपा भितर सध्या ज्या तरेच्यो घडणुको घडटात आणि ज्या तरेन वेगवेगळ्यो गजाली सुरू आसात ते पळयल्या उपरांत भाजपा पुरायपणान नेटान निवडणुकीच्या तयारीक लागल्या हातून मातूय दुबाव ना. विरोधकांचे म्हाका दिसता आमी न उलयल्लेच बरें. आता जशी क्रिकेटीन 11 प्लेयराची एक टीम लागता खेळपाक तशी टीम तरी विरोधकाची तयार जातली मूं भाजपा बरोबर वेंचणूक लडोवपाक असोय तातूंतल्यान दुबाव येवपाक लागला. पुणून खऱ्या अर्थान जर पळोवचें जालें जाल्यार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे जेन्ना दिल्लीक वचून आयले आणि ते सुद्धा आपल्या फॅमिली बरोबर आपले वडील त्या उपरांत तांच्यो घरकान्न आणि तांची चली ह्या तिगाय जाणांनी मेळून पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. सुमार वरभर ह्या भेटींत वेगवेगळ्या विशयाचेर चर्चाय जाली आणि ह्या भेटी उपरांत एक वेगळ्याच तरेची चर्चा ही राज्यान आयकपाक आयली. पुणून ह्या भेटी उपरांत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी वेगवेगळ्या मंत्र्यांची बीन भेट घेतली. मागीर ही भेट जाल्या उपरांत 2 दिसांनी परतून ते दिल्लीक धांवले. तांच्या बरोबर भाजपाचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायकूय आसले आणि वेगवेगळ्या विशयाचेर दिल्लींतल्या मंत्र्यां कडेन चर्चा जाली अशा तरेच्यो बातम्यो आमकां वाचपाक मेळ्ळ्यो. आता प्रधानमंत्र्या कडेन CRZाचो विशय, रेवेचो विशय अशे वेगवेगळे विशय तांणी मांडले अशें तांणीच पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. त्या भायर सगळ्यात महत्वाचो विशय म्हणटा तो ST रिजर्वेशन. आदिवासी समाजा खातीर राजकीय आरक्षण हो फाटली कितलीशींच वर्सां जो पेंडिंग विशय आसा तो विशय सुटावो करपाचें उतर हें भारतीय जनता पक्षान ह्या समाजाक दिल्लें. 2027च्या वेंचणुकीक तांकां राजकीय आरक्षण लागू करतले अशेंय भाजपान थारायलें. त्या संदर्भांतलो एक कायदोय तांणी पास केलो आणि आतां वेंचणुकेक 8च म्हयने उरल्यात जाल्यार हे आरक्षणाचें नेमकें कितें जातलें असो प्रस्न पडपाक लागला आणि त्या खातीर हें उतर हें आश्वासन खरें करून दिवपा खातीर भाजपाची लगबग सुरू जाल्ली आसा. भाजपांतल्या ST समाजाच्या फुडाऱ्यांनी बीन हो विशय खूब सिरियसली घेतला. तांणी आयज दामू नायक हांची भेटूय घेतली, तांकां निवेदन सादर केलां आणि हें आरक्षण जर जाहीर जायना बेगींतल्या बेगीन जाल्यार दिल्लीक वचून केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांची भेट घेतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्ली आसा. म्हणटकूच आरक्षणाचो विशय जो आसा तो भाजपाच्या आणि भाजपांतल्या ST समाजाच्या फुडाऱ्याचो अजेंडा वयलो मुखेल विशय जाल्लो आसा. आता ST समाजाचे आरक्षण म्हणटा आसतनाच अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाजान ह्या आरक्षणाक हरकत घेतल्या. ती हरकत कितें तर जो मेरेन सेन्सस पुराय जायना तो मेरेन हें आरक्षण लागू करचें न्हू अशी तांची मागणी आसा. कारण 15 वर्सां पयलीं जाल्ल्या सेन्ससाच्या आधाराचेर जर हें आरक्षण लागू जालें जाल्यार मराठा समाज ज्या मतदारसंघांनी चड आसा त्या मतदारसंघाक ह्या समाजाक ताचो फटको बसतलो आणि त्या खातीर आरक्षणाच्या ते विरोधात ना
पुणून हे आरक्षण सेन्ससाच्या आकडेवारी वयल्यान जावचें आणि ज्या ज्या मतदारसंघात एसटी समाजाची योग्य पद्धतीन आणि पुराय अशी लोकसंख्या आसा त्या मतदारसंघ हे तांच्या खातीर राखीव आसचे अशी तांची रास्त मागणी. आता मराठा समाज म्हटल्या उपरांत गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हेवूय मराठा समाजाचेच असल्या कारणान आता एकीकडे एसटी समाजाक आरक्षण दिवपाचो विषय आणि दुसऱ्याकडे मराठा समाजान घेतलेलो आक्षेप अशा या द्विधा मनस्थितीन मुख्यमंत्री सध्या सापडलेले आमकां पळोवपाक मेळटात. आता आजूच मंत्रिमंडळाची बसका जाली आणि ह्या बसके भितर काय महत्वाचे निर्णय सरकारान घेतले. तातूंत सगळ्यात महत्वाचो आणि व्हडलो निर्णय म्हणटात तो म्हजे घर येवजणेचे सनद हे फाल्यां मडगांवां हांगासर जावपी कार्यावळींत सरकार वितरीत करतले. सुमार 1000 भर लोकांक ह्यो सनदी वाटतले अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलां. त्या उपरांत पणजेंतूय बीन नॉर्थ गोंया खातीर कार्यावळ जातली आणि दोनूय डिस्ट्रिक्टांनी मेळोवन सुमार 5000 सनद वाटतले अशें मुख्यमंत्र्यांनी म्हटलां. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की म्हजें घर ही येवजण मुखेलपणान निवडणुकीचेर नदर दवरूनच सरकारान तयार केल्ली. पुणून ह्या येवजणेक हायकोर्टान वेगवेगळ्या कोमुनिदादी आणि वेगवेगळ्या लोकांनी चॅलेंज केल्ली आसा आणि हायकोर्टान हो विशय पेंडींग आसा. इतले जावनूय बीन सरकार धाडसान आता लोकांक ह्यो सनदी वाटपाक सुरवात करतले. खरें म्हटल्यार कोर्टान आयदर ह्या सगळ्या गजालींचेर स्टे ऑर्डर दिवपाक जाय आसली, कारण जर सरकाराक खरेंच दिसता की ह्या कायद्याक विरोध करपी जी पिटिशन्स फायल जाल्या तातूंत कितें तरी तथ्य आसा नाजाल्यार तातूंत कितें तरी अर्थ आसा जाल्यार सरकारान ह्या कायद्याच्या इम्प्लिमेंटेशनाक स्टे ऑर्डर दिवप हें रास्त आसलें. पुणून कोर्टान ती स्टे ऑर्डर दिल्ली ना आणि सरकार सनदी वाटपाक बेकळे आसा कारण सरकारचें म्हणणें आसा की कोर्टान स्टे ऑर्डर न दिल्ल्या कारणान तो कायदो लागू करपाक कसल्याच पद्धतीची आडखळ येवपाक शकना. आता पयली गजाल म्हटल्यार ह्या येवजणेचो मुखेलपणान गोंया भायल्यान जे लोक गोंयान येवन स्थायीक जाल्या ते मागीर गोंय मुक्ती पयली आसत नाजाल्यार गोंय मुक्ती उपरांत आसत त्या लोकांक मुखेलपणान ह्या कायद्याचो फायदो जातलो अशें कांय लोकांचें म्हणणें आसा. जे मूळ गोंयकार आसात जांच्यो कितल्योश्योच पिढयो ह्या गोंयांत गेल्ल्यो आसात त्या लोकांक हाचो मुखेलपणान फायदो जावचो ना आणि त्या खातीर सरकार हे जे मायग्रंट वोट आसात आणि गोंय मुक्ती उपरांत जे येयल्ले लोक आसात तांच्या मतांचेर दोळो दवरून सरकार हें करपाक सोदता असोय कांय जाणांचो मुद्दो आर्ग्युमेंट हो आमकां आयकपाक आनी पळोवपाक मेळ्ळो. मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें आसा की ह्या कायद्याचो कसल्याच पद्दतीन कसल्याच तरेन मायग्रंटांक लाव जावना, हो गोंयकाराकूच लाव जातलो अशें म्हणून तांणी आतां म्हटलेलें आसा. आतां गोंयांत येवन एकदां मतदार जालो काय तो गोंयकार जालो म्हणटकूच मुख्यमंत्र्याचो गोंयकार आणि खऱ्या अर्थाचो गोंयकार हाच्या डेफिनेशना भितर डिफरन्स आसपाक शकता. मुख्यमंत्री म्हणटा हाचो फायदो गोंयकाराकूच जातलो आणि कांय घटक म्हणटा की हाचो फायदो गोंया भायल्यान गोंयान येवन जे गोंयकार जाल्यात तांकां मुखेलपणान जातलो आणि जे मूळ गोंयकार आसात जांच्यो कितल्योश्योच पिढयो ह्यो गोंयान गेल्ल्यो आसात तांकां मात हाचो फावो तसो फायदो जावचो ना. पुणून कितेंय जरी जालें तरी 5000 सनद जेन्ना सरकार वाडटलें ताचो निश्चितपणान राजकीय पॉलिटिकल फायदो हो भाजपाक जातलो हातूंत मातूय दुबाव ना. 5000 जर फॅमिली धरल्यो आणि एका फॅमिलींतले जर 5 मनीस धरले जाल्यार तुम्ही विचार करा ही सगळी मतां इन एडवान्स भाजपा आपल्या बॉल्सान घालून आता वावुरतली अशें तातूंतल्यान आमकां स्पश्टपणान दिसून येता. खरें म्हटल्यार ह्या कायद्याचें भवितव्य कोर्टान कितें थारतलें तेवूय तितलेंच म्हत्वाचें. कारण सरकारान जर सनदी वाटल्यो आणि फाल्यां हो कायदो जर हायकोर्टान भायर आयलो जाल्यार मागीर सरकार कितें करतलें आणि मागीर ह्या सनदाचें भवितव्य कितें होवूय तितलोच इम्पॉर्टंट विशय आसा. मयाच्या बाबतींत मयेकारांक अधिकार दिवपाक लागून सरकारान जो कायदो तयार केलो तोवूय कायदो हायकोर्टान चॅलेंज जाल्लो आसा आणि ज्यो सनदी सरकार मयेकारांक दिता त्या सनदीचेर स्पश्टपणान बरयल्लें आसा की ह्या सनदीची वैधता
ही हायकोर्टाच्या डिसिजनाचेर थारतली. तशाच पद्दतीचे उल्लेख हो ह्या सनदींचेरूय आसतलो काय कितें तोय पळोवचो पडटलो. कारण ऑब्वियसली हो कायदो जेन्ना हायकोर्टान चॅलेंज जाल्लो आसा ते जर पळयत जाल्यार ह्या सनदाचेर सरकाराक हे कंडिशन घालचेच पडटलें की ह्या सनदींचे भवितव्य हे हायकोर्टाच्या डिसिजनाचेर आसतलें म्हणून. आता ते आसतलें काय ना हे फाल्यां जेन्ना लोकांच्या हातांत त्यो सनदी पडटल्यो तेन्नाच आमच्या लक्षांत येतलें. दिल्लीचे व्हिजीट जाल्या उपरांत मागीर भाजपाच्या कोर कमिटीची मिटींग जाली. त्या कोर कमिटीच्या मिटिंगेनूय कांय वादग्रस्त विशय थंय चर्चेक आयले. त्या उपरांत मागीर एनडीए अलायन्साची म्हणून मिटींग जाली. त्या मिटिंगेनूय बऱ्याच विशयाचेर गरमागरम चर्चा जाली. तातूंत मुखेलपणान गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या भरतीक कितल्याशाच आमदारांनी आनी मंत्र्यांनी हरकत घेतली. आता हे जाल्या उपरांत आयज मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्टपणान सांगला की जी नोकर भरती जातली ती स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडरूच जातली. म्हणटकूच मुख्यमंत्र्यांच्या ह्यावूय धाडसाची तोखणाय ही करचीच पडटली. कारण ज्या तरेन त्या एनडीए अलायन्साच्या मिटिंगेन मंत्र्यांनी आनी आमदारांनी हो विशय थंय उपस्थित केल्लो आनी आमकां नोकऱ्यो भरपाक मेळपाक जाय अशी मागणी केली, त्या उपरांत सरकार नाजाल्यार मुख्यमंत्री दबावा सकयल येतले काय कितें अशें दिसतालें. पूण मुख्यमंत्र्यांनी आपली भुमिका ही ठाम दवरल्या आनी आयोगा मार्फतूच ही भरती जातली अशें तांणी स्पश्टपणान सांगून उडयल्लें आसा. आता एकी कडेन मुख्यमंत्री वेगवेगळ्या ह्या निर्णयाच्या बाबतींत आनी वेगवेगळ्या येवजण्याच्या बाबतींत आयज स्पिडीन मुखार वचपाक लागल्यात, जाल्यार दुसरी कडेन विश्वजीत राणे हे आपल्या मतदारसंघान आनी आपल्या 70 तालुक्यान ज्या तरेन मिटिंग्यो घेवपाक लागल्या त्यो जर पळयत जाल्यार ह्यो मिटिंग्यो ह्यो निवडणुकीच्यो जाहीर प्रचार सभाच थारपाक शकतात अशा पद्दतीच्यो ह्यो मिटिंग्यो जावपाक लागल्यात. आयज पर्या मतदारसंघान तांणी जी मिटींग घेतली त्या मिटिंगेच्या गर्देचे फोटो जर तुम्ही तांच्या फेसबुक हँडलाचेर जर पळयशात जाल्यार अख्खी पर्ये ना जाल्यार अख्खी 70 थंय बसल्या काय कितें अशें तें चित्र पळोवपाक मेळटा. फाटल्या आयतारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची मन की बात ही कार्यावळ जाली आनी ह्या कार्यावळीक 70 तालुक्यांतल्यान सगळ्यांत चड मेंबरांनी ती कार्यावळ आयकली अशाय तरेची नोंद ही 70 तालुक्याची जाल्ली आसा. आयच्या घडयेक ज्यो मिटिंग्यो 70 जातात त्या मिटिंगेन ज्या तरेन विश्वजीत राणे हे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची तोखणाय करपाक लागल्या आनी वेगळ्या तरेचो विकास आनी वेगळ्या पद्दतीन आमकां फुडें वचपाक जाय अशा पद्दतीची तांची भाशणां जर आयकली जाल्यार ही वेगळी पद्दत कितें हाचे एक उत्सुकता ही पुराय गोंयकारांक लागलेली आसा की बाबा विश्वजीत राणे हो वेगळ्या पद्दतीचो विकास आनी वेगळ्या पद्दतीच्या दिशेन वचपाक जाय जे म्हणटा ती आतां दिशा कसली हाची चिंता ही सरकारांतल्या लोकांक पडल्या आनी विरोधकांकूय पडल्या अशी नेमकी परिस्थिती हातूंतल्यान निर्माण जाल्ली आसा. हे सगळे जर घडामोडी जर पळयत ज्या पद्दतीन भाजपा घाई करपाक लागल्या ही घाई नेमकी कित्या खातीर. आता 8 म्हयने जर वेंचणुकेक आसात घडये सरकारचो नाजाल्यार केंद्राचो विचार हो मुदतपूर्व म्हटल्यार फेब्रुवारी म्हयन्यात जावपी इलेक्शन्स खूप बेगीन घेवपाचो विचार भाजपाचो आसा काय कितें असोय जाव येता. कारण सद्याची विरोधकांची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार ह्या घडयेक जर वेंचणुको जाहीर जायत जाल्यार विरोधकांची परिस्थिती अत्यंत बिकट जावपाक शकता आनी भाजपा खातीर रान मोकळें उरपाक शकता. ह्या परिस्थितीन ज्या तरेन बीजेपी आयज काम करता त्या तुलनेन विरोधकांकडे जर आमी पळयत जाल्यार विरोधक पुरायपणान सैर भैर जाल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा आनी विरोधकांतली जी परिस्थिती आसा त्या परिस्थितीन भाजपाक विरोधक खरेंच हारोवपाक शकतले काय कितें असोय प्रश्न तातूंतल्यान निर्माण जाता. आता आयच्याच जर घटनेची जर दखल घेवची जाली जाल्यार आयज कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री पदाचेर DK शिवकुमार हांची नियुक्ती जाली आनी तांणी आयज सोपूत घेतली. आता गोंयच्या शेजारच्या राज्याच्या मुख्यमंत्री पदाची सोपूत आनी ती सुद्धा काँग्रेस पक्षाचे मुख्यमंत्री जाल्यार खरें म्हटल्यार गोंयच्या पुराय काँग्रेस टीमीची थंय हजेरी आसप खूब गरजेचें आसलें.
पूण त्या जाग्यार काँग्रेस पक्षाचो कोणूच दिसोंक ना. थंय गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष आणि आमदार विजय सरदेसाय मुखेल माचयेर आमकां पळोवपाक मेळ्ळे. आता हाचो अर्थ विजय सरदेसाय हे काँग्रेसीन वयतले काय कितें असोय कांय जाण दुबाव घेवपाक लागल्या. पुणून विजय सरदेसाय हांचे संबंध DK शिवकुमार हांच्या कडेन बरे असल्या कारणान गोंयांत ताचो फायदो जातलो काय कितें, गोंयांत गोवा फॉरवर्ड आणि काँग्रेस हांची युती जावपाक तातूंतल्यान मदत जातली काय कितें अशें आतां चर्चा ह्यो नव्यान सुरू जाल्ल्यो आसा. पुणून तूर्त जर आमी पळयत जाल्यार भाजपा पुराय स्पिडीन कामाक लागलेली आसा आणि भाजपाच्या स्पिडीच्या तुळेंत विरोधकांची स्पीड ही कासवा सारखी आसा. आता कासव आणि ससो हांची सर्त जी लागली ती सर्त कासवान जिखली अशी काणी सांगता. पुणून ह्या राजकारणाच्या काणयेंत नेमको कोण जिखतलो, भाजपा जो सशाच्या तरेन आयज फुडें धांवता ती भाजपा जिखतली काय कासवा भशेन हळू करून काँग्रेस आणि हेर विरोधक बाजी मारतले तें येणाऱ्या काळान स्पश्ट जातलें. तो मेरेन आमी वाट पळोवया. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या YouTube चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.